नमस्कार इष्टानो. 19 जानेवारी 2025 काणकोण लोलये गांवांत ग्रामसभा जाल्ली. ही ग्रामसभा बरी पेटलीशी आयकोंक येता. बातम्यो पळय जाल्यार विशय चर्चेक येयलो तो त्यांच्या गांवांत खंय फिल्म सिटी येता. खंय सरकाराक आतां फिल्म सिटी हाडूंकशी दिसली काणकोण ह्या गांवांत, ह्या वाठारांत, लोलये ह्या गांवांत. गांवच्या लोकांक नाका, प्रत्येकाक आतां तो जो पठार आसा पळय 63/1 सर्वे नंबर 40 लाख स्क्वेअर मिटर जागो, तो भगवतीचो डोंगर म्हणटात तेका, भगवती पठार. थंयसर प्रत्येकाचो आतां तेजेर नजर आसा. पयलीं तेंच्यांनी आनीक कितें हाडपाचो प्रयत्न केलो, आतां फिल्म सिटी हाडटात. आतां 40 लाख स्क्वेअर मिटर जाग्यान तांकां 10 लाख स्क्वेअर मिटर तेंच्यांनी सद्याक 90 वर्सांची लीज केल्लेली आसा. जर आमी डॉक्युमेंट पळय जाल्यार 90 वर्सां लिजांक लागून कोमदादान एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ इंडिया वांगडा 90 वर्सांचो एग्रीमेंट केल्लो आहा कोमनीदादान. पूण कोमदाद हे विचार करता काय करिना ते लक्षांत घेवप गरजेचें. तशेंच सरकारूय. सुरवात जातली 10 लाखा वयल्यान. फिल्म सिटी ती अनस्किल्ड लेबर्स भरोन येतले थंयसर. अख्खो पठार डेव्हलपमेंटाच्या नांवान इबाडलो वयतलो. अख्खो डोंगर जो आसा आनी तो गव्हर्मेंट फॉरेस्टाक टच आसा, थंय फुल नाशाडी जावपाची शक्यता आसा. पूण इश्टानो, म्हत्वाचो प्रश्न आतां जो आसा तो म्हटल्यार हे असले डेव्हलपमेंटूच हे सरकाराक कित्याक सुचता? आमच्या जाग्यांचेर जे आमचे गोंयचे जागे आहा तेजेर कितें उगवातले अशें काय दिसना तांकां? कितें ग्रो जातले अशें काय दिसना कित्याक? फक्त हाडटा आनी लँड कशी बॅरन जातली तसलेच प्रोजेक्ट हाडटा कॉन्क्रिटायज करपाक. म्हटलें एकदां कॉन्क्रिटायज केलें काय तेजे ग्रोथ पोटेन्शियल झिरो, फूल डिस्ट्रॉय करतात. तेका लागून आमी हे डिस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट म्हणटात. पूण इश्टानो, आतां काणकोणकार भायर सरला. 2016 2013 23 खंय तेंच्यांनी असले रेजोल्युशन घेतलेले, असले प्रकल्प हाडपाचे न्हू म्हणून त्या पठाराचेर. तरी आसतना कोमदादान फुडें वचोन एग्रीमेंट सायन केलो. ग्रामसभेच्या रेजोल्युशनाची कांयच किंमत ना तर. आनी कोमदादचे जागे म्हटल्यार कॉमन्स न्हू, गांवच्या लोकांक वापरूंक न्हू ते. असले प्रकल्प हाडपाक फाल्यां फिल्म सिटी येयली जाल्यार काणकोणचे लोक वचोन थंय कामाक लागतलेशें तुमकां दिसता? अजून पर्यंत कितले गोंयच्या इंडस्ट्रीनी कितले गोंयकार कामाक आसा? आनी असल्योच इंडस्ट्री कित्याक जाय जितूंतल्यातल्यान आमच्या निसर्गाची सगळी नाशाडी जातली असले? हे सस्टेनेबिलिटी न्हू. वयल्यान तुमचो गांव हे लोक येवन टेक ओव्हर करतले. आमच्या सरकारान ब्रोकरूच बसलेले आहा. पूण तुमी तरी अक्कल वापरा न्हू इश्टानो. हांगासर आतां गांवच्या लोकांनी आपलो विरोध प्रकट केल्लो आहा. ग्रामसभेक ठराव घेतलेले आहा आमकां तो प्रकल्प नाका म्हणून. वातावरण पेट्टलेशें दिसता इश्टानो. आमची आतां रिस्पॉन्सिबिलिटी ही जातली की काणकोणकारांक, लोलयेकारांक आमचो सपोर्ट जाय पडटलो, आमचो पाठिंबो जाय पडटलो. तर आमी तयारी करून दवरया इश्टानो. जेन्ना केन्ना हे आतां तापतले पळय, आमकां तांकां सपोर्ट दिवपाक तयारी करची पडटली. हे असले प्रकल्प जितून हे मंत्री आमदारांची बोल्सां भरतली. गोंयचे कितें जातले, गोंयकारांचे कितें जातले, ते गांवचे कितें जातले हे विचार करिनासतना हे जे प्रकल्प घेवन येवपाक लागला पळय, हे गोंयाचो सत्यानाश करूंक उठलेले आहा इश्टानो. हे तुमकां जितले बेगिना समजतले तितले बरें. पयरूच आरंबोल एका भुरग्याचो खून केलो. आनी खून कित्याक केलो? कित्याक तर तो आपलो हक्क मागतालो. दर्यावेळ पयले प्राधान्य गोंयकारांक, पयले प्राधान्य स्थानिकांक. पूण ह्या सरकारान कितें करून दवरला? थंय अख्ख्या बिचाचेर आनी फक्त आरांबोलूच न्हू, सगळे कडेन वयता जाल्यार खुर्च्यो मांडून दवरता, ते बीच बेड्स मांडून दवरता. म्हटल्यार फक्त टुरिस्टांक पयले प्राधान्य आनी गोंयकारांक कांय ना. गोंयकारांक लागून हे सगळे वेवसाय न्हू. तर जितले कॉमन एरिया आहा गोंयकारांनी आतां ते सगळे
आपल्या कंट्रोलान घेवपाची गरज आहा. दीज आर द रियल एसेट्स ऑफ द स्टेट. आमकां प्रत्येकाक एसेट प्रोटेक्शन स्क्वॉड म्हणून आता तयारी करची पडटली. गोंयचे एसेट्स आमकां वाचोवचे पडटले, कित्याक तर ते आज्या पणज्याच्यान पुरातन काळाच्यान आमकां लागून येयल्लेले आहा आनी ते आमकां सांबाळून दवरपाक जाय, फुडच्या पिळयेक दिवपाक. ह्या सरकाराक आनी हे जे मंत्री आमदार बसला पळय ब्रोकर, तांकां विकून खावपाक न्हू. हे आमचे हेरिडेटरी एसेट स्टेटाचे आनी ते एसेट्सांचे प्रोटेक्शन करप आमचे रिस्पॉन्सिबिलिटी. ती आमी घेवया इश्टानो. प्रत्येक गांवांत असले प्रकल्प येता, तेज्या विरोधान उबे रावया. विचार करप सामकें गरजेचें जाल्लेलें आहा इश्टानो. देव बरें करूं.